व्हिडिओ काढला बंपारच्या टायमावर आणि जे नसताना लावलेलं आम्ही ऑफिशियली आज आमचा ऑथॉरिटीक मेळोन हांगा आमचे सगळे कावन्सिलर, आमचे चीफ ऑफिसर, आमचे एमई म्युनिसिपल इंजिनियर आणि आमचो बाकीचो स्टाफ सगळ्यांनी आयज आमी हांगा एक फूल मिटींग जाली आमची आणि खुबशे गोष्टी आमकां हितून कळ्ळ्या बा आमी ते लागू आमच्या म्युनिसिपालिटीन जायना कित्याक म्हणून आमकां बरेपण तेंच्यांनी सांगलें जावं आमच्या एक्टान थोड्यो गोष्टी आसा ना हे आमकां कळून येयलें. इवन दो आमी मेन म्हणजे कसो आसलो आमचो प्रॉपर्टी टॅक्स, तो प्रॉपर्टी टॅक्स आमी लायत नात. जेन्ना एक बिल्डींग डेमोलिश करता एक बरी गजाल आसली, डेमोलिश करतकूच ती ओपन स्पेस उरता आनी कांय कारणान ते 2-3 वर्सां ओपन उरतकूच आमी तेजो टॅक्स लायना. पूण हांगा तसो ओपन स्पेस पासून आपल्याला तेजो टॅक्स लायता सेपरेट आनी मागीर जेन्ना बिल्डींग नवीन बांदतकूच तेका एक टॅक्स मागीर सेपरेट जाता. पूण ते एक म्हायती कळ्ळें. मागीर इवन गार्बेज कलेक्शन कळ्ळें. बाकीचे आमचे स्टेट गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे बिल्डींग आसा तांकां आमी खंय तरी आमकां ते टॅक्स दिना. तेंचेय आमकां कळ्ळें बाबा आमी तांकां घेवंक शकता म्हणून. म्हणजे खुबशे गजालीचे आमकां हांगा कळ्ळें जे आमी आमच्या म्युनिसिपालिटीन करपाक शकता. वेर आमकां रेव्हेन्यूचो खंय तरी प्रॉब्लम आसा तो तितून सुटावो मेळचो. इनलिगलिटीचे जे उलयले आमच्या बद्दल बाबा जे कोण कन्स्ट्रक्शन करता, इनलिगली कन्स्ट्रक्शन करता, जे आमचे नळे काडून पत्रे घालता तांकां पासून टॅक्स आहा, तांकां पासून परवानगी दिवपाक मेळटा. पूण त्या एमावंट तेंच्यांनी पे करपाचो. म्हणून हो सगळो रेव्हेन्यू जनरेटेड जितलो जाता तितलो म्युनिसिपालिटीचो फायदो जाता तितले आमी त्या आदारा खातीर आमी येयल्ले बा आमकां खंय तरी म्युनिसिपालिटी बरी चलपाक जाय जाल्यार आमकां पयशांची गरज आसा. म्हणून खुबश्यो गोश्टी कळटकूच आमकां एक बरें मेळ्ळें. चीफ ऑफिसरांनी सगळे पॉयंट्स नोट डावन केलेले आहा आनी थोड्या दिसांनी आमी ते इम्प्लिमेंट करून मिटिंगेक घालून पळयतले आतां कशें जाता ते आनी सगळ्यांक घेवन ते आमी करपाक चिंतला. एक्चुअली सांगचें म्हटल्यार मोर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हे जे कावन्सील आहा पळय ह्या कावन्सिलान रेल्वे आसा, डिफेन्स आसा, पोर्ट आसा आनी लोकल्सूय आसा. सेम वे ज्या जाग्यार आमकां तसो त्रास जाता म्हणजे जे डिफेन्स जावं पोर्ट जावं जे आमकां टॅक्स दिना किंवा परमिशन घेयना हे आमकां खबर ना. म्हणजे सेम वे हांगा जे बीएमसीन जेन्ना आमी येयले पळय बीएमसीन सेम आसा, रेल्वे आसा, पोर्ट आसा आनी एअरपोर्टूय आसा, आमकांय सेम आसा. सो हेंचे हांगा वर्किंग कशें आहा ते चीफ ऑफिसरान भितरले वर्कआउट केले आनी आमकां सांगलें की बीएमसीन हे सेम एज गूड एज आमच्या म्युनिसिपालिटीचे आहा. सो आमी थंय विजीट करून पळोवया. आनी खरोच आमी हांगा येयले उपरांत आमकां खुबशी न्यूज गावल्यो. जसो की आमकां ऑथॉरिटी रेल्वे ऑथॉरिटी आसा ताजे आमकां कितले रायट्स आसा, कितले पावर्स आसा. सेकंडली आमकां डिफेन्स एरिया ओन्ली ऑपरेशनल एरियान तांकां परमिशन करूंक शकता. म्हणून सिटी एरियान समज येता जाल्यार तांकां परमिशन घेवचें पडटा. तांकां एक लिमिटेड तांकां एक टॅक्स आसता तांकां परमिशन घेवचें पडटा. सेम वे जो पोर्ट आसा पोर्टान सुद्दां तेजो पोर्ट आतां आमकां एमपीए लागता. एमपीएन समज ते लिजाक दिल्लेले आसा. आयज आमचे वास्कोन एमपीए जे आहा पळय तांकां लिजाक दिल्लेले डेल्टाक दिल्लेले आसा. सो तांकां सुद्दां आमकां टॅक्स इम्प्लिमेंट करपाक शकता आमी. आमचो रेव्हेन्यू खूब कमी आसा. पळोवपाक गेल्यार आमकां खूब टॅक्स लावपाक गावता. आमी खंय तरी आमी आज म्हणजे सगळे आमचेच लोकल्स आहा आमचेच काय दिसता म्हणून आमी फुडें एक्शन घेवपाक सोदना. पूण आयज आमी ठरयलेलें आसा की एटलिस्ट आमी जे पोर्ट एरिया बी आहा पळय तांकां टॅक्स लावपाचे. आनी आतां आमी जे स्टडी आमी खुबशे आमी हांगा पॉयंट्स हांगा स्टडी केलेले आसा. आतां वचून आमी एक बरें एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार करपाचो आसा. चीफ ऑफिसरान बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. Already explained, the city of Vasco and the city of Bombay, I mean especially the Brihanmumbai Municipal Corporation and Mormugao Municipal Council share the same platform. We have a railhead, they also have. We have Mormugao Port Trust, Port Authority, they have got the Mumbai Port Authority. They have an airport, we do. So not many similarities between these two cities, and that was the reason why I suggested the councillor that we should go and visit Mormugao to the Brihanmumbai Municipal Corporation. And absolutely we are buoyed by the kind of initiative they have, the kind of implementation authorities they have, the kind of execution they do. I think all in all we are on the similar lines, and we will go ahead with the kind of implementation, with the kind of execution which the Brihanmumbai Municipal Corporation is doing. And I'm very sure all our city fathers, our councillors, our chairperson, our MLAs, in fact, the city fathers mean. So everyone will cooperate, and that would be beneficial in the long run as well as in the short run as far as the revenue of the municipal council is for Mormugao is concerned. Not only that, there were some concerns as regard to the old buildings which are shattering down.
this issue is also faced by the Brihan Mumbai Municipal Corporation. They also face the same issue as that of solid disposal of the solid waste. So all in all, we shared so many issues together, and we had also some offers to make for Brihan Mumbai Municipal Corporation, which they was taken surprise, like we have already taken initiative and which they have not. So we are going to have a kind of a synergy together, and the kind of the support that we were expecting the result from this visit, I think it is more than what we have been expecting. So we will go back to office on Monday and start implementing on all those lines, expecting the cooperation of all citizens in our endeavor. Thank you.